माती खूब मोव आसा, झाडां कट केल्ली आसा. ऑन वॉट परमिशन, ऑन वॉट बेसीस? हांगासर येतले स्पा, सलून, कसिनो रूम्स कितें कितें करतले. आतां हितून कोण कोण इनवॉल्व आसा आमकां खबर ना. मळा मारुतीगड वाठारात बेकायदेशीर बांदकाम, झाडां मारप आणि लँड फिलिंग चल्ला म्हूण थळाव्यांची कागाळ. घटनेची माहिती मेळटाच सीसीपी मेयर रोहित मोन्सेरात आणि हेरांनी वचून घटनास्थळार पळोवप केलें. प्रॉपर्टी विकत घेवन रिपेर करता सांगून खंय बांदकाम केलें, कित्येक झाडां मारली म्हूण थळावे उलयतात. ह्या संबंधान अहवाल तयार जाल्या उपरांत जी कितें एक्शन घेवंक जाय तें आमी घेतले अशें मेयरान सांगलां म्हूण लोकांचें म्हणणें. एक वर्सा पयलीं आमी अशेंच बायट दिल्ले, अशेंच इल्लिगल काम चालू जाल्लें. सो पयलीं रेनोवेशन म्हणून सांगलें तेणी, वन पार्ट ऑफ द प्रॉपर्टी घेतली रेनोवेशन करपाक. बट नाव गो टू सी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनूय केला. मेयर आयलो, सगळे हांगा रेजिडेंट्स ऑफ मला आयला, कमिटी आयला टेम्पलांतली, सगळे जाणां एकत्र जमलेले आसा फॉर अ सोल्युशन. बेसिकली आमकां एक सोल्युशन जाय. हांगा पोर्चुगीज टायमा वयल्यान हांगा हो कंपाऊंड आसा, जशें तुमी पळयतले फाटल्यान तो मोडून हांगा तेंच्यांनी लँड डायरेक्ट एक्सेस करूंक मेळटा. तांकां दुसरी जागो आसा झरी कडल्यान वयर येवपाक, बट तरी तांकां इजी एक्सेस टू द रोड जाय म्हणून तेंच्यांनी हांगा लँड फिलिंग केला. हेच्या पयलीं आमी कलेक्टरान सीसीपीन सगळ्याक लेटर्स पेपर्स बी केल्ले आसा. एज यू सी हांगा लँड माती खूब मोव आसा, झाडां कट केल्ली आसा. ऑन वॉट परमिशन, ऑन वॉट बेसीस? हांगासर येतले स्पा, सलून, कसिनो रूम्स कितें कितें करतले. आतां हितून कोण कोण इनवॉल्व आसा आमकां खबर ना. मेयरान सांगलां नेसेसरी कितें लिगल एक्शन तेंच्या सायडींतल्यान घेवंक जाय. स्टॉपेज आसूंक जाय, डेमोलिशन करपाक जाय, ते सगळे सील करपाक जाय. हांगा कंपाऊंड तेंच्यांनी मोडलेलो आसा ते करून दिता म्हणून सांगलां. माती कितें आसा ती काडपाची ती काडून दिता म्हणून सांगलां. तेजो सपोर्ट आमकां पयलींच्यानूच आसा आनी आतां सुद्दां तो इमिजिएटली सायटीर आयलो. पुलिसांक आपयले, तेंच्यांनी सुपरवायझराक सुद्दां घेवन गेले ऑलरेडी. कोण कॉन्ट्रॅक्टर कितें आसा ते बेसिकली इन्फॉर्मेशन काडपाक लागून. सेंट्रल गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आणि एक ट्रेसपास करता आणि भितर वयता. 2022 सावन देवळाची कमिटी आणि लोकल एकठांय जावन हें बंद करूंक ट्राय करता. पूण समहाव आतां ब्रेक करून, लॉ ब्रेक करून तो येता आणि इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन करता. हिंगासर तेणें रिपेर लायसन्साचें हें घेता आनी रिकन्स्ट्रक्शन करता. आतां रिकन्स्ट्रक्शन करता म्हणून गमता कित्याक कॉन्क्रीट हें आहा. रेनोवेशन करतलो जाल्यार कॉन्क्रिटाची गरज ना, ती हें जाता. दॅट इज वन पॉयंट. सेकंड पॉयंट, ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन तेणें लँड फिलिंग केला, वेज कंप्लेन ऑलरेडी इज बीन गिवन टू कलेक्टर एन ऑल. आतां कलेक्टरान ताका कितें हें दिलां, तो इश्यू ऑर्डर्स केल्या ती आमकां खबर ना. सो आमी आतां RTI घालून कलेक्टरा कडल्यान घेतले, प्लस पुलिशे कडल्यानूय घेतले, कित्याक ही सगळीं कंप्लेनाक गेल्या आनी CCP कडल्यानूय घेतले. आनी जरी तो असो ना, आतांचें आमी कंप्लेन येयला ऑफिशियली दिता, सगल्या कडेन दिता कंप्लेन. तेजेर कितें निकाल जाता तो पळयता आनी अकॉर्डिंगली आमी डिसिजन घेतले. बट वन थिंग फॉर शुअर, मेयरान येवन सांगलां आतां तो हें करता म्हणून, स्टॉप करता म्हणून. आतां पळोवया तो केन्ना स्टॉप करता, केन्ना एक्शन कितें जाता ती पळोवया तो, आनी कितें जाता तें मागीर गमतलें आमकां सारकें. हे लँड फिलिंग का हिल कटिंग केला हिल कटिंग जाल्यार लँड फिलिंग. लँड फिलिंग दोन्ही केला. पयलीं हिल कटिंग केला, ट्रीज बी कट बी केल्ले आसा आनी मागीर फिलिंग केला. हे आतां तेंच्यांनी सकाळचें करूंक ना, रातोरात जेन्ना सगळीं आपल्या कामांनी आनी रातची न्हिदलेली आसता तेन्ना स्लो स्लो स्लो. सो आतां हे तुमी पळयत जाल्यार हे आतांचें न्हू, हे इल्ले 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 करीत आहा ते, कळ्ळें तुका. सो ही हांगा फूल झाडां आसलेली, फूल झाडां हांगा सगळे पॅक आसलेले. आनी आतां पळयत जाल्यार झाडां तेंच्यांनी कट करून भितर उरलेल्या. फातर हांगासरले कट केला आनी भितर उरलेले. सकयल हेच्या सकयल घरां सुद्दां आसा. सो हेजेर आनीक सपोज कितें काम करीत जाल्यार सगळी माती कोसळून सकयल घरां आसा तेंचेर पडटले. लँडस्लायड जावपाची शक्यता आसा. आनी तेणें ते रुट्सूय कातरल्या, म्हणजे सो स्लो डेथ दिला आतां येदो व्हडलो झाड आसा ते आतां रूट्स तेणेन कट केला. सावळेचें झाड तें. आतां पावसान सगळे वीक जाता, झाडां मोव पडटा, सगळे पडटले आतां. म्हाका दिसता तेजेर कितें एसीड कितें उडयलां तेणें, अशें नासलेलें तें. सो ब्लूमिंग जातलें. रातचे तेजो बरो पुरमूळ येतालो फुलांचो. So basically all the locals had gathered. See now there's this property that has been purchased and was being renovated. Now they have illegally filled this area which is supposed to be settled government property. Now we had issued them a show cause notice and a stay order earlier. They have not they have not listened to that thing. So now I've instructed my staff to basically go down to the property and check and see whether there's any illegalities, what order they've defied, to file a case against this land filling and everything also. People have to understand, I don't know, that they can do this wherever else, but it's not in Panjim, especially against the will of the locals. We will not tolerate anything like this. So now we will follow our procedure. Whatever the next steps is, we will tell you later. second time झाला पहिली That's what I'm saying. No, second time it's happened. No, these people have no
inspect also, government authorities of anything. So now we will have everything removed. We have asked, I have told my people also to cancel the sections. The second time that we've asked them to cancel the construction license also. They shouldn't happen again. We've dragged all the locals out here. They also have their lives to live also. They cannot stand here and I don't know what else is happening also. We'll check and see. So land filling see, basically now all this land over there is government land. Now you are not allowed to fill that at all. Now they have an access from the bottom. Now what is happening? Because this is a shorter access, they want direct access to the road while illegally filling land, which is not it's not correct also, and it is illegal. Now we'll check and see what are the illegalities they've done on their property. So we issued another stay order, and we let them have hearings, and we'll issue demolition for whatever is illegal. This I don't know who had this thing. We had I told the supervisor waiting on site. We told the police to take him to the police station to file a complaint against this. Against them.